सगळे म्हणटा आता की 27चे इलेक्शन देगेक पावलेले आसा. सगळे म्हणटा आमकां बाबू जाय, पण बाबू लोकां खातीर आसतलो काय 27 100%. 27च्या इलेक्शनाक हांव आसतलोच. कारण हांगासान म्हाका जेन्ना पळय एक टायम आसलोलो, सांगपाची सारकी एक गरज म्हणल्यार एक टायम आसलोलो की हांगा शिव म्हटल्यार लोक मत मारताले. आमी तें काडून उडयलें. डेव्हलपमेंट विकास म्हटल्यार वोट. आनी ह्या हेजेर हांव 4 फावटी हांगासर इलेक्ट जावन आयलो. लोकांनी शिव बिव हे सगळें सोडलें. जो विकास करता तेच्या फाटल्यान रावले. आता सिंबॉल म्हटल्यार निवडून येतालो म्हाका मडगांव धाडलेलो बीजेपीन. आयलो हांव निवडून ना, काम केलें निवडून येता हें लोकांनी दाखोवन दिलें. तशेंच हेजेर पार्टीचेर हेजेर पक्षाचेर लोक निवडून येतलो जेन्ना काम केलें मागीर पार्टीची गरज आसता. पण 27 तेच काम घेवन आनी ती तळमळ घेवन आनी अत्याचारा विरोध आवाज उठोवन ह्या मतदारसंघात परत डेव्हलपमेंट त्याच पोझिशनाचेर जसो पयलो आमी दवरला त्याच पोझिशनाचेर व्हरतले.